भोव मोगाच्यानो आयचो दीस देवाच्या कृपेचो दीस सांती संत रिंदादीक आमी समर्पण दिवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. म्हजो सोडवणदार जिवंत आसा म्हण हांव जाणा. जॉब 19:25 जॉबाच्या बुकान 19व्या वसरान 25व्या वडीर अशें आमी वाचता. खरोच आमचो स्वामी जेजू सोडवणदार जिवंत आसा. तो ह्या बोपोई सक्रामेंतांत हजर जाता आसतना ताका स्वागत करया. गावयान तें गीत आराधान तुका बापा क्रिस्ता आनी पवित्र आत्म्या. ये 24 पेज नंबर 32 पान नंबर 30 आनी 2. आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका बापा आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. मोगन तुवें संवसारसलोय सुंदर तो केलो. मनशाक तुजे सारक्या सोक ताचे अधीन दिलो. मोगान तुवें संवसारसलोय सुंदर तो केलो. मनशाक तुजे सारक्या सोक ताचे अधीन दिलो. आराधन तुका बापा आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. मोनिसावून संवसारा कायलोय काळोख दावडायलो. कुर्सार मोरण सोडवण करून आमकां जीव दिलो. मोनिसावून संवसारा कायलोय काळोख दावडायलो. कुर्सार मोरण सोडवण करून आमकां जीव दिलो. आराधन तुका बापा आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका बापा आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. पवित्रात्म्या पाराक्लिता कुरपे दातारा. कुरपे सोपावस आमचे शेणाव नितळ आमकां कर. पवित्रात्म्या पाराक्लिता कुरपे दातारा. कुरपे सोपावस आमचे शेणाव नितळ आमकां कर. आराधन तुका बापा आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका बापा आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा.
आराधना तुका पदवी तुका हालेलुया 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 हालेलुया. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्त थंय अदीक मोगाचें न्हू. आज आमी भाग्यवंत सान फ्रांसीस सावेराचें फेस्त परब आमी करता. सगळ्या संवसारांत चाराय कुशीन तावन लोक गोंयां बॉर्न जिजस कॅथेड्रलाची भेट करता आनी सान फ्रांसीस सावेराची कूड गेल्या त्या 500 वर्सां थावन कुसान आसलेली ती एक वर्तें अजाप म्हण मानून घेता आनी त्या कुडीचेर दिश्ट घालता आनी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. देखून ह्या वर्सा सान फ्रांसीस सावेराची परब एक वर्तो महत्व घेता आनी ह्या दिसा आमी भोव पवित्र सक्रामेंताचें आराधन आमी करता. आनी त्या वेळार सान फ्रांसीस सावेरा थंय देवान केल्लीं अजापां विजमितां आश्चर्यां महत्कार्यां आमी उगडासाक हाडया. ताच्या जिवितांत देवान वर्ती आश्चर्यां आनी अजापां केलीं कित्याक तो समिया जेसूचेर संपूर्ण पातयेलो आनी ताणें समिया जेसूचेर विस्वास दवरलो. देखून समिया जेसूचेच उतरां आमी वाचता मार्काच्या वांजेलांत 16व्या वसरांत 17व्या बडीर. गॉस्पल ऑफ सेंट मार्क चॅप्टर 16 वर्स 17. सत म्हणटल्यांक असल्या आश्चर्यांची पदवी मेळटली. म्हजे नांवीन ते देंवसार सोडयतले, नव्या भासांनी उलयतले, सोरोप हातान धरूंक शकतले आनी मारेकार कसलेय वीक बी ते पियेती जाल्यार तांकां तें बाधक जावचें ना आनी पिडेस्तांचेर हात दवरून तांकां ते बरें करतले. म्हजे उपरांत ही उतरां मोगाचें तुमी सांगा. सत म्हणटल्यांक असल्या आश्चर्यांची पदवी मेळटली. म्हजे नांवी ते देंवसार सोडयतले, नव्या भासांनी उलयतले, सोरोप हातान धरूंक शकतले आनी मारेकार कसलेय वीक बी ते पियेती जाल्यार तांकां ते बाधक जावचें ना आनी पिडेस्तांचेर हात दवरून तांकां ते बरें करतले. सान फ्रांसीस सावेरा थंय मोगाच्यान आमी पळयता ताचो विशेश भावार्थ पातयेणी आनी विस्वास. सुमी जेजू ह्या संवसारांत आसतना जायतीं अजापां विजमितां करता पूण हर एक अजाप करतना विजमीत करतना ताच्या भोंवतणी आसल्याचो भावार्थ पयलेंच तो गूण करूंक बळवंत करूंक आनी सत्यवंत करूंक तो प्रयत्न करता. जायराच्या मेल्ल्या धुवेक जिवंत करच्या पयलें सयत जायराक समिया जेजून अशेंच म्हणलें जावन आसा, तुवें सत मानल्यार मात्र सई. तुवें सत मानल्यार मात्र सई म्हळ्यार तुवें सत मानल्यार पुरो देवाची महिमा तूं पळयतलो. मार्काचो वांजेल 5 वर्स 35 बोल. मार्क चॅप्टर 5 वर्स 36. पूण लोकांनी येवन समिया जेजूक आनी जायराक म्हळें जायराची धूव आत्तां मरण पावली म्हणून. पूण तांणी म्हणलें तें गुमान करिनासतना जेजून जायराक म्हळें तूं कांय भियेनाका, तुवें सत मानल्यार मात्र सई. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा. तूं कांय भियेनाका, तुवें सत मानल्यार मात्र सई. समिया जेजू जायराक तुवें म्हळें तुवें सत मानल्यार पुरो तुजी धूव जियेतलें. जायर भियेल्लो ताची धूव मरण पावली म्हणून. पूण समिया जेजू तुका असाध्य म्हणलें कितेंच ना. तूं मेलेल्यांक सयत जिवंत करूंक शकताय. तूं सर पदवेदार म्हूण हांव स्विकार करता. हांव तुजे सत मानता. तुजी महिमा पळोवंक म्हाका तूं फावो कर. सान फ्रांसीस सावेरा बरी म्हजें जिवीत हांव तुका समर्पण दिता. म्हज्या काळजाचो राय म्हणून हांव तुका मानून घेता. म्हज्या जिवितांत तूं ये, म्हज्या कुटुंबांत तूं ये. म्हजें जिवीत संपूर्ण तरान तुज्या महिमे खातीर जियोंक म्हाका कृपा दी. म्हाका न्हू हीच आमच्या काळजाची भोगणां आमी गावया कांतारा रुपार. आमच्या दैवीक लोरेत्रमंताच्या दैवीक गायना बुकांत घेवया तें कांतार B78 B78 7 आनी 8 पान नंबर 70 आनी 7. जेजू तूं काळजा सोड बरोन वमत सर म्हजो मोग करता. जेजू तूं काळजा सोराय बरोन वमता सर म्हजो मोग करता. जेजू सोम्या सदा न्हीत म्हाका तूं जाय
कशी वर्ण तुझी ती दैवी ससाय जेजू सोम्या सदा नीत म्हाका तूं जाय कशी वर्ण तुझी ती दैवीक ससाय सुकून गेल्ल्या म्हाका तूं सोदून वेताय बंदळेतां दयेन म्हाका भायर काडताय सुकून गेल्ल्या म्हाका तूं सोदून वेताय बंदळेतां दयेन म्हाका भायर काडताय अस्क जावन भागून गेल्ल्या सकत दिताय कृपा दया आदार सदांच लाभयताय अस्क जावन भागून गेल्ल्या सकत दिताय कृपा दया आदार सदांच लाभयताय नितळ उदका काळजा जरी म्हाका पोसताय जेजू तूं काळजा सोराय वरण वंतसर म्हजो मोग करताय जेजू सोम्या सदा नीत म्हाका तूं जाय कशी वर्ण तुजी ती दैवीक ससाय सांत फ्रांसीस सावेरा बरी तुम्ही हा जेजू अर्घ आणि होकलाभ देऊन ताची महिमा आम्ही गावया आमच्या जिविताका समर्पण दिवया सांत फ्रांसीस सभेत मरण पावन 85 वर्सां जाली जाल्यार ताची कूड कुसोना पगार देवाक ती महिमा दिता आमची कुडी संपूर्ण तरान सम्याक आमी समर्पण दिवया ताच्या अमोलीक रक्तांचो आमकां धुवन शुद्ध नितळ करतलो तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां भरतलो शेळया खातीर पासो सोरो तयार करताय कुरपेसो शिवर तूं आमचेर व्हरताय शेळयां खातीर पासो सोरो तयार करताय कुरपेसो शिवर तूं आमचेर व्हरताय मोगान तुज्या काळजा आमची सदांच भरताय पातका कोणान तें म्हाका धुवन काडताय मोगान तुज्या काळजा आमची सदां भरताय पातका कोणान तें म्हाका धुवन काडताय शेगून आनी म्हाका तूं नेटयताय जेजू तूं काळजा सोराय बरोन वंतसर म्हजो मोग करताय जेजू सोम्या सदा नीत म्हाका तूं जाय कशी वर्ण तुजी ती दैवीक ससाय एकसपणान म्हाका सांगात दिताय निराशपणान म्हाका धैर्यान भरताय एकसपणान म्हाका सांगात दिताय निराशपणान म्हाका धैर्यान भरताय शिडा म्हजे तावन पयस धांवडायताय दुस्मनाच्या पासांतलो राखून व्हरताय शिडा म्हजे तावन पयस धांवडायताय दुस्मनाच्या घासांतलो राखून व्हरताय तुज्या सदां सांबाळताय जेजू तूं काळजा सोराय बरोन वंतसर म्हजो मोग करताय जेजू सोम्या सदा नीत म्हाका तूं जाय कशी वर्ण तुजी ती दैवीक ससाय जेजू तूं काळजा सोराय बरोन वंतसर म्हजो मोग करताय जेजू सोम्या सदा नीत म्हाका तूं जाय कशी वर्ण तुजी ती दैवीक ससाय कशी वर्ण तुजी ती दैवीक ससाय कशी वर्ण तुजी ती दैवीक ससाय सांत फ्रांसीस सावेर स्पेनांत तो जल्मलो 1556 इसवेन 1506 आनी तो मरण पावलो 1552 इसवेन 1552 म्हणजे केवळ 46 वर्सां तो वाचलो तो स्पेनांत युरोपांत तो जल्मलो पण फ्रांसाच्या पॅरिसांत तो शिकोंक गेलो ताका ताच्या जिवितांत एक नावाडीक शिकपी जायचे वेल एज्युकेटेड पर्सन अँड ए व्हेरी ग्रेट प्रोफेशनल पर्सन आणि त्या काळार ग्रेस्त मनीस जायचे नावाडीक जायचे सरदार म्हणजे नायट त्या काळाचे ताका जावंक आशा आसली एक बरें कुटुंब आसा करून ताका आशा आसली जायत्या भुरग्यां बाळांक
बरें शिकप दिवन बऱ्या फुडारा पावोवंक ताका आशा आसली. पण असल्या वेळार देवाचें उतर ताच्या जिवितांत येता. फ्रांसीस, तुवें सगळो संवसारच जोडलोय म्हण चिंत्या आनी तुजो जीव म्हणजे तुजो आत्मो तुवें होगडायलो तर तुका कितें फायदो. लोकाच्या वांजेलांत 9व्या वसरांत 25व्या बडीर लूक चॅप्टर 9 वर्स 25 समिया जेजूची उतरां सांगून सांत इग्नेशियस लोयोला तरणाट्या आपलें शिकप शिकून आसल्या फ्रांसीस सावेराक एक सवाल घालता. हें सवाल देवाच्या उतरांनी भरलेलें सवाल फ्रांसिसाक संपूर्ण तरान बदलिता. तो बेगीनच इग्नेशियस लोयोलाचो एक पाटलावदार जाता. सोसायटी ऑफ जीसस हातूंत तो भरती जाता आनी थंयसर एक जेजुईट जावन ताचें आंगवणें करता आनी उपरांत तो याजक जाता. याजक जाल्लोच तो भारत देशाक भायर सरता सुवार्ता परगट करूंक. 1542 इस्वेन ताणें भारत देशाक येवन ताणें सुवार्ता परगट करूंक प्रारंभ केली. घडये भितर थंयची भास तो शिकलो. 2 वर्सां भितर तो थंय तावन सिलोन म्हणजे श्रीलंका गेलो. थंय तावन तो चायनाक गेलो. चायनाच्या वाटेर जायत्या द्वीपांनी वचून ताणें सुवार्ता परगट केली. फिलिपिन्साक सयत तो गेलो म्हणटात आनी उपरांत थंयसर जापानाक सयत तो गेलो. ताच्या पैना वेळार एक फावटी तो एका द्वीपाचेर एका गुडसुलांत तो आसलो. त्या गुडसुलांत तो मेलो. त्या द्वीपाचें नांव जावन आसा कॅन्टनाचे सानसियान. ह्या जाग्यार तो मरण पावलो आनी तो मेल्या उपरांत 2 म्हयने जाल्यार ताजी कूड कुसोंक ना. देखून उपरांत ताजी कुसानांतली अपुर्बेन आसली ती कूड गोंया हाडून थंयसर बॉर्न जिसस कॅथेड्रलांत दवरल्या आनी ह्या वर्सा थंयसर 18वें परगटणी थंयसर जावन आसा. नोव्हेंबराच्या 20 आनी 1 तारीखेर प्रारंभ जाल्लें हें सार्वजनीक परगट दवरली ती कूड. परवां जानेवारीच्या 5 तारखे पर्यंत सार्वजनीक परगटणे खातीर दवरतले आनी जायतो लोक सगळ्या संवसारांत थावन थंयसर वचून आसा. तुमी थंयसर गेल्या जावंक पुरो या वचोंक तुमी येवजण गेल्या जावंक पुरो ह्या मुखल्या दिसांनी तुमी थंयसर वेतेल्यात. सांत फ्रांसीस सावेरा थंय व्हरती अजाप आनी विजमितां आमी पळयता. कित्याक समिया जेजूनच म्हणा तूं सत मनशी जाल्यार देवाची महिमा तूं पळयतलो. तुवें सत मानल्यार पुरो. आमी सत मानता आसतना व्हरती अजापां विजमितां जातात. सांत फ्रांसीस सावेर सत मानलो देखून देवान ताका भासांचें देणें दिलें. गोंयांत येतच गोंयची भास तो शिकलो आनी तो खंयच्याय भाशेन उलयतलो तरी लोक ताका बरें करून समजतलो. लोक खंयच्याय भाशेन उलयलो जाल्यार ताका तें बरें समजतलें. देखून थंयतान तो श्रीलंका सिलोना गेलो. थंयची भास ही ताका समजली. थंयसर तावन थोडे म्हणटा तो केरळा सयत गेलो. मळयाळम भास सयत ताका समजली. मळयाळी लोकांक ताची भास समजली. तामिळनाडा गेल्ल्या वेळार तामिळ लोकांक ताची भास समजली आनी तो तामिळ लोकांक समजत सारकें उलोवंकय तो शकलो. आनी तशेंच ताच्या उपरांत चायना गेलो. कितल्या कश्टांची भास थंयसर चायनाच्या लोकांक ताची भास समजली. चायना लोकांची भास ताका समजली. जायत्या द्वीपांक वता आसतना आयलँड्स हर एका आयलँड्सान दुसरी भास. मलेशिया जावंक पुरो, इंडोनेशिया या फिलिपिन्स आनी उपरांत जापानाक वता आसतना थंयची भास संपूर्ण तरान वेगळी जाल्यार सगळे भासांनी तो उलोवंक साध्य जालें. त्या भासांनी उलयल्ल्यांक तो बरें करून समजूंक शकलो कित्याक पवित्र आत्म्याचो अभिशेक ताचे थंय आसलो. दुसरें ताच्या जिवितांत तो मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना सभार फावटी एका भावा पारावशाक म्हळ्यार सर्गींच्या दर्शनाक तो वेतलो आनी मिसाच्या बलिदाना वेळार त्या भावा पारावशांत सर्गींच्या दर्शनांत भितर सरून निरंतर देवाक अर्घ आनी होगलाप दितलो आनी अपुर्बेचे दैवीक संदेश तो लोकांक दितलो. थोडे फावटी मीस जायते लांब जाता आसतना लोकांनी ताका जागा येयलें जावन आसा. फ्रांसीस भायर ये तुज्या दर्शनांतलें आमकां आमच्या कामाक वचोंक आसा. बेगीनच मिसाचें बलिदान अखेर कर म्हणून. आनी तिसरें जावन आसा सांत फ्रांसीस सावेर थोडे फावटी मागणी करता आसतना तो धरणीतान वयर वाऱ्यार उपतलो. आमची कूड तरी धरणीतान वयर उबोवंक असाध्य. सुकण्यांक तें साध्य जाता. पूण सांत फ्रांसीस सावेर मागणी करता आसतना धरणीतान वयर थोडे फावटी उपतलो. चवथें जावन आसा एका हळ्ळेंत जायते लुटकार आसले. ते लुटकार येवन हळ्ळेंत आसल्या सगळ्यांक लुटतले. मात न्ही सांत
फ्रांसीस सावेर थंयसर गेल्ल्या वेळार ताकाय लुटूंक म्हणून ताकाय थंयतान उखल व्हरूंक म्हणून ते आयले. पूण जेन्ना फ्रांसीस सावेराक ताणें मागणें करता आसतना पळयलें ते भियान कांपोवंक लागले, कित्याक देवाची महिमा सांत फ्रांसीस सावेराक मुखांत्र तांकां उगडापी जाली. ती महिमा पळोवन ते संपूर्ण तरान भियोन पळोवन ते धांवतात. पांचवी एक अजाप जावन आसा, एका हळ्ळेंत क्रिस्ताचो संदेश कोणी स्विकार करूंक तयार नासले. तांणी तांच्या गांवांत मरण पावले एकल्याक तांणी पुरल्लो जावन आसा. सांत फ्रांसीस सावेर थंयसर वेता आनी तांकां पुरल्या मनशाक त्या निर्जीव कुडीक उस्तून काडूंक तो फरमायता. उस्तून काडिल्ल्या वेळार तो थंयसर मागणें करतना मेल्लो मनीस जिवंत जालो आनी अशें सगळे गांवचो लोक सांत फ्रांसीस सावेराक द्वारी सोम्या जेजूक पातयेवंक लागलो. सवें एक अजाप जावन आसा, एका जाग्यार ताका वीक घाल्लें उदक पियोंक दितात. तेन्ना तो पियेलो जाल्यार ताका कसलेंच बाधक जालें ना. आनी सातवें जावन आसा, एका गांवांत पांय चलोवंक जायनासलो, पांय बरो नासलो, पांयाची पिडा आसलो. एक व्यक्ती आसलो, तो एक थोंटो जावन आसलो. त्या थोंट्याक सोम्या जेजूच्या नांवान तो गूण करूंक शकता. आठवें जावन आसा, आनी एका गांवांत एकलो व्यक्ती मरण पावलो आनी थंयसर सांत फ्रांसीस सावेर पावलो. तो भुरगो उदकांत बुडोवन मेल्लो. आवय बापूय आनी कुटुंबाची सगळीं दुखां गळोवन हाक बोप मारनासलीं, देखून तांची बिरमत पावन सोम्या जेजूच्या नांवान मेल्ल्या त्या भुरग्याक ताणें जिवंत केलें. णवें जावन आसा, जापानाक गेल्ल्या वेळार थंयसर एक व्यापारीस्त आसलो. तो ल्हान तावनूच कुर्डो जावन आसलो, जल्मा तावनूच कुर्डो जावन आसलो. सोम्या जेजूच्या नांवान ताच्या माथ्यार हात दवरून मागता आसतना कुर्ड्याक दिश्टी मेळ्ळी. आनी धावें जावन आसा, एका दोणीचेर तारू, एक तारू दर्यांत वाऱ्या वादळाक बली जाता. सांत फ्रांसीस सावेर तांतू आसलो. तांकां 3 दीस खंय आसले म्हूण तांकां कळोंक ना. वाऱ्या वादळाक सांपडलें आनी तारू बुडोवंक जाल्लें उदकांत. उदक ताजे भितर आयिल्लें, तारवा भितर बुडोवंक जाल्लें. पूण सांत फ्रांसीस सावेरान विशेश तरान दिंबयेर पडून हात वयर करून त्या तारवा भितर मागता आसतना एकाच परात अजापांनी म्हणल्या पर्यंत तें तारू दर्या तडीक येवन पावलें. सगळे सुरक्षीत उरले. आनी अशें सांत फ्रांसीस सावेराच्या जिवितांत जायतीं अजापां विजमितां जालीं, कित्याक तो संपूर्ण तरान पातयेलो, सोम्या जेजूचेर विस्वास दवरलो, सोम्या जेजूच्या एकवटांत तो जियेलो. म्हाका जेन्ना सांत फ्रांसीस सावेरांत आमी शिकया, आमी आमच्या जिवितांत सोम्या जेजूचेर संपूर्ण पातयेन विस्वास दवर, ताची अजापां, ताची विजमितां, ताची महत्कार्यां आमच्या जिवितांत आमी अनुभव आमी करया. बापूय सक्रामेंताचेर दिश्ट घालया आनी आमी तें गावया. हिंदीन तें गीत E72 on page number 150. शारोन का गुलाब है तू मेरा मसीहा. शारोन का गुलाब है तू मेरा मसीहा. तू मुझे जल देता जिसे मैं तृप्त हो जाता. तू मुझे जल देता जिसे मैं तृप्त हो जाता. कुछ है और मैं तेरे लिए जीऊंगा. तू मेरा सब कुछ है और मैं तेरे लिए जीऊंगा. शारोन का गुलाब है तू मेरा मसीहा. शारोन का गुलाब है तू मेरा मसीहा. है तू मेरा मसीहा. मैं
जिवूंगा. सान फ्रांसीस सावर सोम्या खातीर जियेलो मोगाच्यान आमी सोम्या खातीर जिवया. आमची स्वर्गर्ज आनी त्या सांगा ताच्या मुखार आमी दवरया. जो कोण आज जन्म दिवसाचेर सून आसात तांचे सांगात आमी संतोष पावता आनी तुमकां आमी व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा. लीना रेगो बाजपे तिरुपूर, लविना मोरस बोंदेल, नेल्सन फ्रांसीस मत्यास उडपी, 60th बर्थडे सेलिन अंधेरी ईस्ट, 2nd बर्थडे सोनल डिसोजा पानीर, विल्मा डी अल्मेडा, लेस्ली सिक्वेरा मुलुंडसो आतां USA आसा. तशेंच काजाराचो वार्षिक दीस आचरतल्यांक, तशेंच तांच्या नव्या घराच्या उक्तावण करतल्यांक, पयलो कुमगार आचरतल्यांक, जुबल्यो करतल्यांक, काजर जातल्यांक आनी काजाराचो वार्षिक दिवस आचरतल्यांक तुमकां समेस्तांक आमी अभिनंदन पाठयता. देवाची विस्नार आशिर्वादां मागता. जायत्या जाणांनी दैवीक रेतेर मंदिराच्या मागण्या द्वारे हांगासर विनवण केल्या द्वारे रेतेर केल्या द्वारे देवाची अजापां विजमितां महत्कार्यां आनी विस्नार कृपा अनुभव केल्या. ती देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. दैवीक काकुतीच्या मानाक आनी मरियेच्या खतावीण काळजाच्या मानाक शांती नोरोन्ना आनी कुटुंब, मीरा कोयल्लो पालिमार, सांत आंतोनीच्या मानाक हरीश फर्नांडीस बेंगलोर, एंजेलिन कन्सेसाव काटीपळ्ळा, जेनिफीव डिसोजा संतकट्टे, एरन डिसोजा कटपाडी, बॅप्टिझम एनिवर्सरी ऑफ मारिटा फर्नांडीस बेंगलोर, जुलियाना फ्रेडरिक डिसोजा बोळकुंजे, सेंट सेबास्टिनाच्या मानाक सोबिन डिसोजा आनी प्रवीण राज पेरमनूर, सांत आंतोनीच्या मानाक सोबिन डिसोजा आनी प्रवीण राज पेरमनूर कॅन्सर पिडा गुण जाल्ल्या खातीर देवाक अर्घ आनी होकलाप दिता. बरें काम मेळ्ळेल्या पासत, प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत, बरी सैरीक जाल्ल्या पासत, काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, पुतान वायट सवय सोडिल्ल्या पासत, दैवीक रेतेर मंदिरांत रेतेर केल्ल्या द्वारे कुटुंबांत असले सगळे वायट खोटेपण आनी खोटे सवयो पयस सरून कुटुंबांत शांती समाधान येयल्ल्या पासत, जाग्याचे समस्या आसल्या ती इत्यार जाल्ल्या पासत, भाव भयणी मदें जागो बऱ्या तरान वांटून घेतिल्ल्या पासत आनी मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत, परगांवांत थंयसर परमनंट विजा मेळ्ळेल्या पासत, कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत, आर्थीक तरान तांकां मेळत असले रीण वेळार मेळिल्ल्या पासत, घराचें काम वेळार पंथा पावयल्ल्या पासत, पळय बरी सैरीक जाल्ल्या पासत, भुरग्याचे देणे लाभल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. आमी म्हणया अर्घ आनी होकलाप तुका सोम्या जेजू, अर्घ आनी होकलाप तुका सोम्या जेजू. आतां आमी विविध त्या सांग बसत मागया. मागोवंक उलो दिला दीप्ती आनी डील बेनीस मँगलोर, रिटा डिसोजा कारकळा, बरी भलायकी लाभच्या पासत जीन मुंबय, क्लिंटन आनी प्रमिळा पेरेरा मँगलोर, बरी भलायकी लाभच्या पासत सिसिलिया आनी विक्रम सेरावो निड्डोडी, मरणांतीक पिडेन ते निवारच्या पासत, कॅन्सर पिडा गुण करच्या पासत, PCOD आनी फायब्रॉइड्स आनी जशे म्हयन्याच्या रक्तस्रावाचे समस्या आसा तांतले देवान निवारच्या पासत, आनी कितें कॅन्सर जालां तांतले देवान निवारच्या पासत, स्टॅनी डिसोजा हाका, तशेंच स्टॅनी कॅस्टिलेनो तो ताका आर मारून ताका सारकें चलोवंक आनी जायना, ताणें संपूर्ण तरान बरें जावच्या पासत, आर्थरायटीस पिडेंतले देवान निवारच्या पासत, बरी सैरीक जावच्या पासत, घराचें काम वेळार पंथा पावच्या पासत, काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जावच्या पासत, ह्या सगळ्या त्या पासत आमी भक्तीपणान मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या, आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आतां आमी मरण पावल्या समेस मालगाड्या पासत मागया. देवादीन डॉनाल्ड मेंडोन्सा मान्स मायंड मास ताल्लूर कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता. लोबो फॅमिली, लोबो कुटुंब पुत्तूर तावन म्हयन्याचो मरणाचो उडास सेलिन पिंटो कासिया. देवादीन नतालिया लोबो मँगलोरू, एल्विस मोंतेरो, पास्कल मोंतेरो आनी एलिझा मोंतेरो उद्यावरा मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता. जुलियाना डिसोजा मुगुरकोडी आनी देवादीन हायसिंता डिसोजा आनी डिसोजा केल्या कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता. आरिना डिसोजा ताने वेस्ट. देवादीन रिटा डिसोजा मिलाग्रीस मँगलोरू हप्त्याचो मरणाचो उगडास. शासनाचो विशय दी तांकां येसोम्या निरंतर प्रकाशाचेर फंगो दी, समाधानेन ते विशय घेवन दी. आमेन. सगळ्या समेस बावड तांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विशय घेवन दी. आमेन. ह्या हप्त्याचे रेतेर हांगासर चलोन आसा कोंकणी रेतेर ती बऱ्या तरान जावच्या खातीर मागया. सोनवाराच्या मागण्या चड आनी चड लोकांनी येवन बरेपण जोडच्या खातीर मागया. येवच्या हप्त्यान विशेष ಕನ್ನಡ रेतेर आसा. ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ವಿಶೇಷವಾದ ಧ್ಯಾನಕೂಟವಿದೆ. ಉರಿಯುವ ಪೊದೆಯ ಅನುಭವದ ವಿಶೇಷ ಧ್ಯಾನಕೂಟ ನವೆಂಬರ್ 12ನೇ ತಾರೀಕಿನಿಂದ 15ನೇ ತಾರೀಕಿನವರೆಗೆ. ಹೌದು, ಗುರುವಾರದ ದಿನ ಸಂಜೆಯಿಂದ ಶುಕ್ರವಾರ, ಶನಿವಾರ, ಆದಿತ್ಯವಾರ ಮಧ್ಯಾಹ್ನ, ಡಿಸೆಂಬರ್ ತಿಂಗಳ 15ನೇ ತಾರೀಕಿನವರೆಗೆ ಈ ಧ್ಯಾನಕೂಟ ಇರುವುದು. ಎಲ್ಲರಿಗಾಗಿ ನಾವು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ. ದೇವರ ವಿಶೇಷ ಆಶೀರ್ವಾದಕ್ಕಾಗಿ ಮೊಣಕಾಲೂರಿ ತಲೆಬಾಗಿಸೋಣ.
दैविक लोरेतन मंदिराच्या डिवाइन स्टॉलांत नवे नवे नाताला फेस्ताचे डेकोरेशनाचे वस्तू आयल्यात पळय क्रुसिफिक्स नवे नवे पायणालां आनी नवे नवे रेलिको आनी नवे नवे ते कोंतां आनी सगळे वस्तू थंयसर आसात तुमी खंडीत जावन नातालांच्या फेस्ताचे बरे तयार एक विशेश जावन ते क्रिसमस क्रिब बरें तयार केल्ल्या सयत त्या आमच्या दैविक स्टॉलांत तुमकां मेळटा तुमी येवन ताची भेट करात. गीत नंबर ये 13 520 पेज नंबर 20. संतोषाची गीतां गावो ही तुझी गाजयता सोम्या भक्तीन उरपे गायन करू स्तुती तुझी गायता धन्या शेळयो आमी तुझ्या हिंडाच्यो राखून सदां स्वर एकवट आमचो शेळया खातीर आपल्या जीव दिवचो गवळी तूं विज्ञान वारांनी राखचो संतोषाची गीतां गावो ही तुझी गाजयता सोम्या भक्तीन उरबे गायन करून स्तुती तुझी गायता धन्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्त ते अधिक मोगाचे न्हू आज आमी भाग्यवंत सान फ्रांसीस सावेर हाची परब आमी आचरशिता. गोंयांत सान फ्रांसीस सावेर स्पेनांतावन फ्रांसांतावन आनी पोर्चुगलांतावन युरोपांतावन क्रिस्ताचो उजवाड हाडून आयिल्लो. ताच्या मारिफात आमच्या पुर्वजांक क्रिस्ताच्या सुवार्थेचो उजवाड मेळ्ळो आनी तो उजवाड आमचे थंय देंवन आयला. आज आमी क्रिस्ता थंय सडवण जोड घेतल्या तर सान फ्रांसीस सावेरान आपल्या जिवाचो सूत आनी त्याग सॅक्रिफायस केला. सोम्या खातीरच तो जियेलो देखून तो मरण पावलो 1552 इसवेन इन 1552. आतां लगभग 85 वर्सां जावंक पावली तरी ताची कूड कुसोंक ना. गोंयांत बॉर्न जिजस ह्या कॅथेड्रलांत ती आसा. ह्या दिसांनी नोव्हेंबराच्या 20 आनी 1 तारखेतावन नव्या वर्साच्या जानेवारीच्या 5 तारखे पर्यंत सगळ्यांक पळोवच्या खातीर ती सकला सार्वजनीक परगटणेक ती दवरल्या आनी ती कूड आमी पळयत आसतना आमी अजाप पावता. 85 वर्सां तावन ती कूड आमच्या भारत देशाच्या विपरीत वातावरणाक विशेष धगीक आनी विशेष वताक विशेष उबेक ती कुसोवन आसतना उरल्या. तर देवाची एक वर्ती महिमा कित्याक सान फ्रांसीस सावेर संपूर्ण तरान आपलें जिवीत सम्याक समर्पण दिवन सुवार्थेच्या परगटणे खातीरच तो जियेलो. तर आमी आतां नाताला फेस्ताक एक बरी तयारी करता आसतना सान फ्रांसीस सावेराच्या जिवितांत हांवन आमी वर्तें प्रेरण घेवया. आमी आमच्या जिवितांत आमचेच खातीर न्ही सम्या खातीर आनी सम्याच्या सुवार्थे खातीर जियोंक सर्वेस्पर देवाची कृपा आमी जोड घेवया. हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयत आसतना आमच्या भावार्थांत आमी शेळिल्ल्या पासत भावार्थ सबारपावटी आमी सांडिल्ल्या पासत देवान सान फ्रांसीस सावेराद्वारे आमच्या पुर्वजां मुखांतर आमकां दिल्ल्या त्या उजवाडांतावन पयसरून काळोखांत आमी जियेल्ल्या पासत देवा कडचें बक्षणें मागया आनी सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोवड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदां संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर
कर सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर प्रार्थोया बापा उदेंदेच्या लोकांक जेजूची वळख दिवंक भाग्यवंत फ्रांसिसाक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देशांच्या लोकांक तुज्या पवित्र सभेन भितर घेतलें त्यास आमच्या मोगाळ सोडवणदाराची वळख आमच्या आयकाळाच्या मनशांक दिवच्या ताणेन आमची काळजां लासो आनी ताचेर भावार्थ दवरतल्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांचो संख्यो वाडटा तो पळोवन तुका आनी आमकां संतोश भोगू आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप जेसीच्या मुळाक एक कोंब पडटलो आनी ताच्या पाळांतली एक कोंबरी उपजतली सर्वेस्पराचो आत्मो ताचेर येवन रावतलो जनवायचो आनी समजणेचो आत्मो बुद्धीचो आनी पदवेचो आत्मो सर्वेस्पराच्या शाण्यापणाचो आनी भिरांतीचो आत्मो सर्वेस्पराची भिरांत ताचे प्रेरण जातली तो वयल्या वयर पळोवन न्यायनीत करचो ना लोकांचें आयकोन तो परमान मारचो ना तो प्रामाणीकपणान दुबळ्यांक न्याय करून दितलो देशाच्या लाणविका खातीर नितीन निर्णय घेतलो आपल्या उतराच्या बोडयेन देशाक तो मार दितलो आनी आपल्या ओंटाच्या स्वासान नश्टांचो नाश करतलो प्रामाणीकपण ताच्या पेंकटाचो पाट्टो जातलो आनी विश्वासपण ताचो कामार बंद सुणे वागोट शेळये सांगाता जियेतली आनी बोकडे पील चिट्या वागाच्या कुशेक आड पडतलो वासरू आनी शिव सांगाता सरतेली आनी एक ल्हान भुरगो तांकां राखतलो गाय आनी आश्वेल इश्टागातींत आसतली आनी तांची पिलां सांगाता न्हिदतली शिव बैला भाशेन तण खातलो दुदाचें बाळशें सोरपाच्या बिळाचेर खेळटलें ल्हान भुरगें आग्याच्या बिलांत आत घालतलें म्हज्या आख्ख्या पवित्र पर्वतार कोणूच वायट करिना कोणूच देसवाट करिना कित्याक जशें दर्याक भरती येता तशें पृथ्वी सर्वेस्पराच्या गिन्यानान भरून येतली त्या दिसा जेशेचें पाळ सगळ्या राष्ट्रांक एक कुणाक अशें उबें रावतलें सगळीं राष्ट्रां ताका सोदून येतलीं आनी ताचें घर मैमेवंत जातलें देवाचें उतर देवाचें वडोपकार श्लोक ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली आनी संपूर्ण शांती वसतली ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली आनी संपूर्ण शांती वसतली सर्वेस्परा रायाक तुज्या न्यायनीत शिकोवन दी रायकुवार जावन आसल्या ताका तुजें नितीवंतपण वांटून दी तो न्यायनितीन तुजे परजेची मुनशिबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळ्यांक नीत कर्ण दितलो श्लोक ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली आनी संपूर्ण शांती वसतली ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली चंद्र सरासर ताची शांती बाळतली दर्यातावन दर्या पर्यंत न्हंयचे तडीतावन भुमीचो कोणसो पर्यंत चलतली ताची राजवडकी श्लोक ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली आनी संपूर्ण शांती वसतली कित्याक उलो मारतेल्या गरिबांक आदार नातल्या दुबळ्यांक तो पावतलो दुर्गातीच्यांक आनी दुर्बळ्यांक तो दया दाखयतलो आनी निराधारांक तो जीव निराधारांचो तो जीव वाचयतलो श्लोक ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली आनी संपूर्ण शांती वसतली अर्सिल्ले जावं ताचें नांव सूर्यो आसासर तो बाळवो
पृथ्वीचे सर जाणांगा ताचे उद्देशी आपण सदैव म्हणून ताका लाभलेलो आशीर्वाद आपणायकी लाभो म्हणून प्रार्थो. श्लोक ताच्या दिसांनी नीत विस्तरतली आणि संपूर्ण शांती वसतली. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. पळया आमचो स्वामी आपली पदवी दाखोवंक येतलो आणि आपल्या सेवकांचे दोळे उगडतलो. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे असो. तुमचे सोबे असो. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसोम्या. तेच घडये जेजू पवित्र आत्म्या थंय संतोषान बरोवन म्हणालो, बापा सर्गा संवसाराच्या दनिया जाणत्या आनी बुद्धवंतां हांव लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप्यो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दितां. वय बापा, तशें करूंक तुका बरें दिसलें. सगळ्या म्हज्या बापान म्हजे अधीन केलां. पूत कोण म्हूण बापा शिवाय हेर कोणाकच नेना. बाप कोण म्हणून पुता शिवाय आनी कोणाक पूत बापा विशयांत कळीत करूंक खुशी व्हरता ताचे शिवाय हेर कोणाकच नेना. उपरांत शिसांतय परतून ताणें म्हळें, बागी दोळे तुमी देखतात ते देखतले, कित्याक हांव तुमकां सांगतां, सबार प्रवादी आनी राय तुमी पळयतात ते पळोवंक आशिल्ले, तरी तांकां तें पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकतात तें आयकूंक आशिल्ले, तरी तांकां तें आयकूंक मेळ्ळें ना. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. इमॅन्युएल, देव आमच्या सांगाता. इमॅन्युएला ती अधिक मोगाचे न्हू. ह्या दिसांनी चड आनी चड लोक दैवीक लोरेत्री मंदिराच्या डिवायन स्टॉलाक भेट दिता. कित्याक थंयसर नवी नवी नेकेत्रां आसात, नवे नवे क्रिसमस डेकोरेशनाचे वस्तू आसात, रेडीमेड क्रिब आनी थंयसर नाताला फेस्ताचे सगळे वस्तू थंयसर मेळटात. सांगाताच दैवीक लोरेत्री मंदिराक लोक भेट दिता, कित्याक हांगासर निरंतरी रेतेऱ्यो जावन आसात. शनिवारा एका दिसाची रेतेर, हप्त्याची रेतेर आनी कन्नडान ती रेतेर, इंग्लिशान ती रेतेर जावन आसात. ह्या रेतेरे द्वारे आमी नेताला फेस्ताक एक बरी तयारी आमी करता. सोम्या जेजूक आमच्या काळजांत, आमच्या जिवितांत आनी आमच्या कुटुंबांत आनी आमच्या समाजेंत आमी स्वागत करता. जेजू आमच्या जिवितांत आयिल्ल्या वेळार कितें जाता तें आयच्या वाचपांनी आमकां स्पश्ट जाता. पयलें वाचप इसाया प्रवाचीचो बूक 11वा वसवर. थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा, जेस्सेच्या पाळाक एक फांटो पडटलो, जेस्सेच्या पाळाक एक कोंबरो पडटलो. एका रुखांत कनिश्ट जावन आसा ताचें पाळ. दॅट इज द लोवेस्ट थिंग अँड दॅट इज अंडर दी अर्थ, दॅट इज द रूट. अँड द रूट ऑफ जेस्से म्हणजे जेस्सेच्या घराण्यांत कनिश्ट आसले सयत महान जातले. जेस्सेचें पाळ सगळ्या राष्ट्रा समोर एक गुर्त जावन परस जळटलें. म्हणजे सोम्या जेजूक आमच्या जिवितांत आमी स्वागत केल्ल्या वेळार आमचें जिवीत एक गुर्त जातलें. आयचो महान सांत फ्रांसीस सावेर 1085 इसवेंत तो जल्मालो. म्हणजे 16व्या शतमानांत तो जल्मालो आनी 1550 इसवेंत तो मरण पावलो. ताचें जिवीत केवळ 40 आनी 6 वर्सांचें, ओन्ली 46 इयर्स
he lived on earth, but his life became so glorious. Even after his death, his body is not perished, even after 450 plus years. कित्याक ताजे जिवितान जेजूक ताणें स्वागत केलो, देखून पवित्र आत्म्यान भरलो. हेचे पयले वाचप म्हणटा, समया जेजूक आमच्या जिवितान स्वागत केल्ल्या वेळार आमकां पवित्र आत्म्याची देणी मेळटली, आमकां जाणवायचो आत्मा मेळटलो, समजणीचो आत्मा मेळटलो, बुद्धीचो आत्मा मेळटलो, भावार्थाच्या धैर्याचो आत्मा मेळटलो, गिन्यानाचो आत्मा मेळटलो, देव बिरांतीचो आत्मा मेळटलो आनी देव मोगाचो आत्मा मेळटलो. मात न्ही, देव आमच्या मदें आयिल्ल्या वेळार, इम्मानुएल जाल्ल्या वेळार आमच्या मदें माया मोग आनी एकवट आसतलो. आमी समया जेसूची मिस्तीक कूड जातल्या, आमकां समेस्तां समया जेसूक थंय एकवट रावच्या खातीर सान फ्रांसीस सावेर आपणाक संपूर्ण तरान खालतो जाता, संपूर्ण तरान समर्पीत जाता. ताचें तें उंच शिकप आसलें, उंच शिकप शिकोवंक ताका मन आसलें, तें सगळें बगलें धरून सोमयाची सुवार्ता आपणाची खण घेता देखून तो खालतो जालो. देखून देवान ताका वर्तो केलो. आयच्या वांजेलांत समी जेजू देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता आनी म्हणटा, बापा सर्गा संवसाराच्या धन्या, हांव तुका अर्घ आनी होगलाप दिता. बुद्धवंता तावन ह्यो संगती लिपोवन तुवें ल्हानांक ते उगडापे केल्ल्या खातीर सान फ्रांसिसावेर खालतो जालो, ल्हान जालो. देवान ताका वर्त्या तरान महान केलो. भासांचे देणे देवान ताका दिलें. गोंयांत ताची भास कोंकणी, तो जल्मल्लो स्पेनांत ताची भास स्पॅनिश, आनी फ्रांसाक गेलो ताची भास फ्रेंच, थंय उपरांत पोर्चुगलाक गेलो तर थंयसर ताची भास पोर्चुगीज, तो इटलीन ती आसलो जाल्यार ताची भास ती लॅटीन. पूण भारत देशाक येता आसतना कोंकणी भास उलोवंक तो शकलो, कोंकणी भास समजोवंक तो शिकलो. थंयसर केरळा गेलो तर मल्याळी भास, श्रीलंकेक गेलो जाल्यार सिंहाळीच भास, तामिळनाडू गेलो तर तामीळ भास, चायना गेलो जाल्यार चायनीज भास, फिलिपिन्साक गेल्यार फिलिपिन्साची भास, मलेशियाची, इंडोनेशियाची, जापानाची भास थंय उलोवंक शकलो, तो समजोवंक शकलो. विविध भासांनी उलयतले. जो कोण सतमंता तांकां विविध भासांचे देणे मेळटले. माती जापान करूंक शकतले. वीक बी पियेल्यारय तांकां बाधक जावचें ना. सान फ्रांसिसावेर ताच्या जिवितांत ताका कोणेंय वीक भरलेलें उदक दिलें जाल्यार तें ताका बाधक जालें ना. मेल्ल्यांक जिवन करूंक ताका सकत मेळ्ळी, कित्याक समया जेजू थंय तो संपूर्ण तरान एकवटान जियेलो. मोगाच्यानो ह्या नाताल्या फेस्ता वेळार समया जेजूक आमचे थंय आमी स्वागत करया. संवसारी तयाराय आमी खंडी जावन करया. सांगात आध्यात्मीक तयाराय करन आमच्या जिवितांत देव खंडीत जावन इम्मानुएल जावन दी. देव आमच्या सांगात जावन दी. आमेन. संतोष बरितायच्या बोरत्या दिसा काणिको घेवन आमी आयल्या बापा, ओपून दिता बोरत्या मोगान तुका, स्वीकार तूं करये बापा, स्वीकार तूं करये बापा. भावा भयणीनो, आमी भेटोवचें हें मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या सवासवें आमच्या जिविताच्या समर्पणा सवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आनी आमच्या अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा स्वर मनशांच्या तारोका आमा मनशां बसत खुर्सार मरोन पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. खुर्सा वरवीं मेळटल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्मा हाडूंक भाग्यवंत फ्रांसिसान माप मेजप नासतना आपलो जीव करशिलो. लागशिल्ल्या आनी पयशिल्ल्या आपल्या भावा भयणी बरोबर तुजेशी आमी पावच्याक उतरान तशें जिणयेच्या शालीन शुभ वर्तमानाक साक्ष दिवंक उदार काळजाची आमकां कर म्हण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा धिनवासुया. वय अशें आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. सान फ्रांसीस सावेरांत असल्या श्रेष्ठ गुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफळ करताय. तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां साक्षी करताय. तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार दवर.
तांच्या मागण्यांनी तूं आमकां आधार दिताय. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. दरबाराचो सर्वेस परतू सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय सर्वेस पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय. बापा तूं खरोच पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदी समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. तुका अधीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परीन जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी सडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका अधीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगत्यान मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवकार मरिये देवाचे माया संगती भगवान धर्मदत्ता आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. देवाचें राज्य आमचे मदें येवंक दी म्हणून व्हडा भक्तीपणान आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां दाळ्ळेन पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत आमकां स्वस्थकाय दी.
सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोनदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सोरपातांतलें सुटय आनी सोर्व आकांतांतलें वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनभुतांक शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळलें. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचे दीस घाल आनी आमकां आमच्या वैयक्तीक जिवितांत कुटुंबांत आनी समाजेन शांती समाधानान आनी एकवटान जियोंक फावो कर. जो जियेता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवे आसो. माया म्हाका सगळ्यो तूं शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. शालोम. पीस बी विथ यू. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकुत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकुत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त आमकां शांती समाधान दिवचे खातीर कुर्सार ताणें कूड मोडल्या रगत वारयलां. ह्या ताच्या दैवीक जेवणाक आपोवणे मेळ्ळेली आमी सर्व सुभागी. तुवें म्हजे भितर भाग म्हाका फोना पूण ज्या उतरांनी म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमीन. जेजू मोगा जेजू दया मुझे तय काशिता स्वागत तुका काळजान मुझ्या आत्म्याक मुझ्या दी घाटा तुकास म्हाका ओपून दिता आत्मिकान जाता. प्रार्थोया. प्रितीच्या बापा भगवंत फ्रांसिसाच्या काळजांत पेटलेलो जेजूच्या आनी मनशाच्या मोगाचो उजो आमी घेतल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्या काळजांनी पेटय. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हडुकार. भाग्यवान फ्रांसीस आमचे तुजी दिश्का देवा कानन महिमा दिव जियेंक तूं फावो कर. भाग्यवान फ्रांसीस आमचे तुजी दिश्का देवा कानन महिमा दिव जियेंक तूं फावो कर.